बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. सर खर्मेलीत याजकांचे नावी तुमकां मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 10वी तारीख आणि सद्या काळाच्या 10व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज आमी भगवंत जोवाकीम हिचे स्मरण करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचें पयलें वाचप आमी आयकुया. हें वाचप सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतान विचला. भावा भयणीनो, अजून जाल्यार मोइजेच्या पुस्तकांतलें वाचतना तांचे मोतेचेर तुवाल्याचें दंपान पडटा. पूण सोम्यातें फाटीं परतल्या वेळार तें दंपान पडून वेता. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो, आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय स्वातंत्र्य आसा. उक्त्या मुखामळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळटा आनी ताच्या सारक्याची जावन रुपांतर जाता. आत्मो जावन आसलेल्या सोम्याचेंच काम हें मनियादपण देवान आपले दयेन आमचे अधीन केलां देखून आमकां आपादयर भोगना. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा, जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरुड्ड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात. आमी परगट करता तें आमचेच विशांत न्ही, बगार जेजू क्रिस्तस आमचो सोमी म्हूण आमी परगट करता. आनी जेजूचेर आमी तुमचे सेवक म्हणून सांगत वेता. कित्याक अंतकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणल्या देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळता ते देवाचे महिमेची वळोवक आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला. देवाचें उतर देवाचे व्हडू उपकार. क्रिस्तातें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी सांत मातेवान बरयल्लो वांजेल आमी आयकता. आनी थंयसर थोड्या दिसा पयलें आमी आयकल्लें वाचप एक घडी आमच्या मतीक हाडया. हें वाचप आमी मंगळार आयकल्लें, अध्याय 5 वळ 13-16 पर्यंत. थंयसर जेजू म्हणटा, तुमी जावन आसात पृथ्वेचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. तुमी जावन आसात पृथ्वेचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. आनी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हेंच चिंतप आज आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आयकोंक मेळटा. त्या देखून आज आमी ह्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करचे प्रयत्न करया.
आमी ल्हान आसतना एक इंग्लिशान कांतार आसलें, दिस लिटल लायट ऑफ मायन, लेट इट शायन, लेट इट शायन. दिस लिटल लायट ऑफ मायन, लेट इट शायन, लेट इट शायन. हातांत एक दिवटी घेवन एकामेकाक आशार पाशार करून आमी हें कांतार गायतले. आनी आमची आशा जावन आसली की हो उजवाड म्हणजे हांव, म्हजो उजवाड परस जळोवन दी, परस जळोवन दी, परस जळोवन दी. हाचो उजवाड फांकोवन दी, सगळ्यांनी विस्तारोवन दी म्हणलें मागणें हें कांतार आटापून आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, सांत पावल कितें आशेता तें आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकले. आनी सांत पावल आमकां सांगच्या प्रमाणे तो म्हणटा आमकां हर एकल्याची सोम्या बरी परस जळोवंक जाय. आमी हर एकल्यानी सोम्या बरी परस जळोवंक जाय. कित्या खातीर? तो म्हणटा आमी सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे. वी आर द मिरर ऑफ the beauty of God, the glory of Jesus. आमी आरशे आनी आमी ते प्रतिबिंबीत करता. वी रिफ्लेक्ट. सूर्य आनी चंद्र हांचे मदें कसो संबंध आसा, तसलो संबंध सोम्या मदें आनी आमचे मदें आसा. सोमी सूर्य आनी आमी चंद्र जावन आसा. आनी आमी हो उजवाड परस जळोवंक शकता जाल्यार सोम्याच्या त्या परस जळा वरवीं मात्र. आनी सोमी आकाळी आनी सकाळी सदांकाळ परस जळोवंत आसता सुर्या परी. सुर्याचो प्रकाश कसो उणो जायना, खाली जायना, तशेंच आमचो परसोळी उणो जावचो ना. कित्याक आमी सोम्याची प्रतिबिंबां जावन आसात. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हेंच चिंता मुखार दवरता आसतना आनीक चिंता बी सांत पावल मुखार दवरता. सकता की सोम्याचो परजळ प्रतिबिंबीत करूंक जायना. सूर्य सगळ्यांनी प्रकाशतात सोमा, पूण थोडे कडेन सवळी आसता की ना, आसता की ना. सगळ्यांनी सुर्याचो उजवाड एकसलेक पडना. कित्याक? सुर्याचो समज घेतो, सुर्याचे उणेपण कितें? बिलकुल न्ही. थोडे कडेन सवळी आसता. कित्याक? सुर्या मदें एक आडकळ अडचण येता. There is a hurdle, there is a disturbance, there is a block. आनी तेन्ना आमकां सुर्या बरी परस जळोवंक जायना, सोम्या बरी परस जळोवंक जायना. आनी हें दंपान कोण घालता? सांत पावल म्हणटा हें दंपान संवसाराचो अधिपती घालता. संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. पळया मोगाच्या भावान भयणीनो, विश्वासी फातयेवच्या मतींक, भवडताच्या व्यक्तींक ह्या संवसाराच्या अधिपतींनी काळोख करूंक जायना, दंपान घालूंक जायना. पूण केन्ना आमच्यो मोती अविश्वासान, उण्या भावार्थान, अणभवार्थान बरोवन आसात, आपापीस दंपान पडटा, तेन्ना आमकां सोम्याचो उजवाड पळोवंक शकना. आनी त्या वरवीं आमी
परस जळोवंक सकना. पूण हो उजवाड आमकां परत्यान दाखता केन्ना आमी तें धांपान काडूंक जाय. वी हॅव टू रिमूव दॅट हर्डल, दॅट ब्लॉक. क्रुसाचो सांजो हांव हेंच चिंताप दवरन म्हणटा. एका जनेलाचेर व्हेंटिलेटर म्हणटा आमी, जनेलाचेर जर धूळ पडली, ती धूळ नितळ केल्ले शिवाय सोम्याच्या कुरपेचो प्रकाश वा कुरपेची जर आमकां वळोवंक सकना. पूण तें काडूंक जाय. पूण केदोळ म्हणसर थंयसर धूळ गलीज आसा, तेदोळ म्हणसर कुडांत काळोख आसता. देर विल बी डार्कनेस. आनी तशेंच आमचें तें घडटा. जायते फावटी आमी काळोखांत सस्पोन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां सोम्याची कृपा मेळची ती जर आमी बंदूकान घेतल्या आनी ती आमी काडूंक जाय. आमी नितळ करूंक जाय. आरसो नितळ केल्यार उजवाड पडटा. तशेंच तें काळबान वा ती धूळ काडूंक जाय. आनी ती धूळ काडूंक साध्य जाता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, विश्वासाच्या जिवितांत, भावार्थाच्या जिवितांत मात्र. आनी सांत पावलो आज आमकां हेंच करूंक आशेता. आमच्यो अविश्वासी मोती आमी नितळ करूंक जाय. आनी केन्ना आमी हो उजवाड देखूंक शकता. सांत पावल मुनदर्शन म्हणटा आमी सगळीं सोम्या खातीर वावरूंक शकता, आमचे खातीर न्ही. वी विल नेवर वर्क फॉर आवरसेल्व्स. वी विल ओन्ली वर्क फॉर क्रायस्ट. आमी सोम्याचे सेवक. वी आर सर्वंट्स ऑफ गॉड. केन्ना तो सोम्याचो अणभव आमकां जाता. When we experience Christ, we will proclaim Christ. तर मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसा मागया आमी त्या सोम्या लागीं आमच्यो अविश्वासी मोती, आमची आणभावार्थान भरलेलीं खाळसां सोमी नितळ करूं दी. आनी अशें सोम्या बरी परस जळोवंक आमची हरयेकलीं सोकोन दित म्हूण आमचें मागणें जावं दी. आनी तेन्ना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, स्वतंत्र भुरग्यां परी आमी जियोंक शकतल्या. वी विल बी फ्री. वी विल बी द चिल्ड्रन ऑफ फ्रीडम. असलें जिवीत आमचें जावं दी म्हूण आयच्या दिसा आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतले. सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलों. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता. ताची बेबिरान आसतल्याक ताची कुमोक लागीं आसा. अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतले. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें. नितिवंतपण सर्गार्तावन नदर घालतलें. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. खंडीत जावन सर्वेस्पर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितली. नितिवंतपण ताचे फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्ट जातल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय.
ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितां. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितां. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासत विनाती कर. आमेन. मोगाचेनो आज ब्रेस्तार बाळो जेजूको मान करचो दीस. एक घडी आमचे दोळे आमी दंप्या आनी बाळोक जेजूको आमचो नामान आमी पाठोवया. आज आमी आयकल्ल्या प्रमाणे आमी परस सोडोवंक जाय. हें आपोवणें तुका आनी म्हाका सोम्यानच दिलां, पूण थोडे फावटी आमी आमच्या संवसारी कुशलायक लब्धून सोम्या मदें आनी आमचे मदें एक दांपान घालां. जावं पुरो पक्काचें, जावं पुरो संवसाराच्या वडणेचें. आनी हें दांपान सोम्याच्या कृपेन आनी आमच्या सहकारान काडूंक जाता. तर ही कृपा आमकां आज मेळोवन दी आनी आमी सोमेस्तां परजळोवन सोकोवन दीत म्हणून एक घडी बाळो जेजू कडेन कलतेपणी मागया. आनी हीच चिंतना दवरून आयच्या दिसाचे नवेन आमी करया. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा,
कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड.
बाप्पा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वता आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भुमगच्या इश्टनो, तुमचे सुमेस्तांचे नावे हांव फादर जोकिम रोड्रिगस कर्मिलीत हांकां आयचो दिसाचो नियाळ आमकां दिल्ले खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन लॉयड डिसोजा आत्तूर कारकाळतावन, वलेरियन मोंतेरो साकिनाका मुंबईतावन, जॅस्मिन आल्का नोरोन्ना मणिपाल उडुपीतावन, सेरा पिंटो मुलुंड मुंबईतावन, जोई ब्रेल पिरेरा उर्वा आतां दुबईतावन, ब्रदर स्टॅनी लिस्टन पिंटो कर्मिलीत, फादर प्रसन्न कुमार कर्मिलीत, बेबी डायरा मे डिसूजा कॅनडा टाउन, गर्टी रामचंद्रन बेंगलूर टाउन, शलोम पिंटो बेल्लूर मँगलोर टाउन. तशेंच एलरॉय रायन पिरेरा आलंगार मुडबित्रे टाउन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता डेमियन त्रिंदाले, कुंकोली, गोवा. देवदिन जाल्ल्या हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोव कोनी म्हणून आमचे मागणे. तशेंच कालचे दिसा लॉरेन्स डिसोजा नाक्रे कारकाळतावन देवदिन जाल्लो दीस. सर्वेस्पोर देव ताका आपणाच्या गोपान घेवन दी, सस्नीक विशय फोव करूं म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.